तुमकां सगळ्यांक एकूच सांगपाक सोदता, आयज जे ऑपोजिशन आसा स्पेशली कॅप्टन विराटो तुमी जे म्हाका विचारले ताका लोकांक मिसगायड करपाची खूब संवय आसा. कित्याक एवरी इश्यूचेर ते लोकांक मिसगायड करपाक लागलेले आसा आनी आयज कोण कोण हे मिसगायड करपाक लागलेले आसा. कित्याक एअरपोर्ट सावथ गोवाचो एअरपोर्ट आसा तो बंद पडटलो, तो डिफेन्साच्या अंडर वयतलो. हे खंय तरी म्हाका दिसता हे रॉंग इन्फॉर्मेशन आनी लोकांच्या मनान भंय घालपाक आनी स्पेशली आतां इलेक्शन लागीं पावलेलें आसा म्हणून हे इश्यू काडपाक लागलेले आसा. आयज तांकां गव्हर्मेंटाच्या विरोधात काही विशय नासतना आयज बिश्ट्या लोकांक मिसगायड करपाक लागून म्हाका दिसता अशें. कित्याक आयज जेन्ना जेन्ना आमी एसेंब्लीन हांव एअरपोर्टाच्या बाबतीन उलयलो आसा आनी स्पेशली आमच्या टॅक्सीकार भावाच्या बाबतीन उलयलो आसा आनी लोक जे कामाक आसा थंयसर जाल्यार सदांच आमकां ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमकां एश्युरन्स दिल्लेले आसा की हे एअरपोर्ट दाबोलीम एअरपोर्ट हो केन्नाच बंद जावपाना म्हणून, हे दोनूय एअरपोर्ट चालू उरतले म्हणून. सो हे फक्त लोकांक मिसगायड करपाक लागलेलो आसा आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर की हो एअरपोर्ट दाबोलीम एअरपोर्ट केन्नाच बंद जावपाक दिवपाना. त्याच प्रमाणे जो आमचो लोकल MLA आसा आनी जो मंत्रीय आसा मॉविन गुदिन्हो, कित्याक ताणें इतली इनिशिएटीव घेतलेली आसा, कित्याक ताणें फुडाकार घेवन आयज हो एअरपोर्ट चालू उरपाक लागून तेजे खूब प्रयत्न आसा. ते हालींच डिफेन्स मिनिस्टराक मेळ्ळे आमचे ऑनरेबल राज्यसभा MP बरोबर सदानंद शेट टानवडे बरोबर आनी तेंचे उलोवपूय जाले आनी तांकां मेमोरंडमूय दिला द नीड ऑफ द आर ट्युरिजमाक कसो ताजो इम्पॅक्ट जातालो. आनी तेज्याच प्रमाणे आमचो ट्युरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटेनूय स्टेटमेंट दिलेलो आसा की हो एअरपोर्ट केन्नाच बंद जावपाना म्हणून. आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा ऑनरेबल मॉविन गुदिन्होचेर, रोहन खंवटेचेर, तशेंच आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचेर हेंच्या लिडरशिपाच्या अंडर हो दाबोलीम एअरपोर्ट म्हणटा तो केन्नाच बंद जावपाना. कित्याक आमी जाणा दाबोलीम एअरपोर्ट तितलोच गरजेचो आसा जितलो मोपा आसा. दाबोलीम एअरपोर्ट हो मेन एअरपोर्ट पयलींसून आनी हो सावथ गोवा सगळ्या लोकांक लागता आनी आमकां पूर्ण खात्री आसा हेचे मिसगायड करपाक लागलेले आसा, इलेक्शन टॅक्टीस करपाक लागलेले आसा. तेंच्यांनी हे बंद करचें कित्याक एवरी इश्यूचेर ते फक्त लोकांक नेगेटीव करपाक लागलेले आसा. आनी असले रिजनाक लागून आमी फुडाकार घेवन हांव तुमकां एश्युरन्स दिता की दाबोली, कित्याक म्हाका तितलोच इम्पॉर्टंट आसा दाबोली एअरपोर्ट. कित्याक म्हाजी कॉन्स्टिट्युन्सी मुर्मा गोवा खुबशे लोक तेजेर डिपेंड आसा. सो दाबोलीम एअरपोर्ट म्हणटा तो केन्नाच बंद जावपाना आनी हे पूर्ण एश्युरन्स आमकां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान दिल्लेले. हे फक्त लोकांक मिसगायड करपाक